सुनील सांतिनेचकर पयर जी अशोक नायकान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली त्या पत्रकार परिशदेक उत्तर दिवपाक लागून आज हांगा आमी ही पत्रकार परिशद आपयल्ली आहा. आमचे अनिल होबळे बाब तुमकां सविस्तर ह्या संदर्भात प्रेस ब्रीफ करता. नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक हांव आयज येवकार दितां आनी आदी पयलींच तुमकां सगळे दिवाळीच्यो शुभेच्छा दितां. ही दिवाळी तुमकां सगळ्यांक भरभराटीची आनी सगळ्यांक सुख समृद्धी आनी तुमकां सगळ्यांक बरें देवान ह्या दिवाळीचो लाभ दिवचो अशें म्हणून म्हाजें हांव आतां उपेंद्रान सांगला त्या प्रमाणे अशोक नायक, देवानंद नायक आनी आमचो सुनील नायक हेंच्यांनी पयर पत्रकार परिशद घेवन आमचेर आरोप केल्ले. ते आरोपाचें हांव उत्तर दिवपाक लागून म्हणून तुमच्या फुड्यान आयज आपयलें तुमकां. आनी कारण कितें जाता, आमकां उत्तर दिना तर जायत जाल्यार मागीर तुमच्या माध्यमांतल्यान लोक जे आयकता ते गरजाली ह्यो खऱ्योच काय कितें अशें म्हणून अशा लोकांनी म्हणचें न्हू म्हणून आयज हांव मुद्दम ही प्रेस कॉन्फरन्स तुमकां सांगपाक लागून लोकांक कळपाक जाय म्हणून तुमकां हांवें आपयल्या हांगासर. आयज अशोक नायक म्हणटा आनी देवानंद नायक म्हणटा कोर्टान कित्याक गेले. कोर्टान वचपाचें कारण म्हणजे आनी सो कॉल्ड ते आपूण अध्यक्ष म्हणटा आनी ह्या भंडारी समाजाचे आपूण नेतृत्व करता आनी आमकां कसलोच रायट ना म्हणटा भंडारी समाजाचो बॅनर वापरपाक आनी आमी भंडारी समाजाचे हेंच करपाक मिटिंगूच घेवपाक शकना म्हणून. म्हाका जाल्यार तेका हांव नकळो तो खंयच्या राज्यान वावुरता असो म्हाका दिसना. म्हाका तो समाजाचो अध्यक्ष म्हणून स्वता घेता आनी मिरयता. हेका म्हाका दिसता समाजाची घटनाच खबर ना. समाजाच्या घटने प्रमाणे 12 लोक तर एकठांय जाले समाजाचे. 12 लोकूच कलम समाजाचे बायलॉजा प्रमाणे 12व्या कलमा प्रमाणे 25 लोकूच 12 म्हणून येयले 25 लोक आमी एकठांय जावन आमी जनरल बॉडी आफय म्हणून जनरल सेक्रेटरीक सांगपाक जाय. आनी तो सुनील नायक 40 लोक म्हणून आमचे कडेन जवळ जवळ ते दिसा 200 लोक आसलेले. आनी 200 लोक खंयचे एकाच जाग्या वयले न्हू, 12 तालुक्यांचे लोक येयल्ले. आनी हेंचें कितें चल्लां, हें कितें करता, हेका लागून आमी थंयसर सगळे जे लायक मायंडेड लोक आसलेले तितके जवळ जवळ 200 लोक 12 तालुक्यांच्यान येयल्ले. आनी आमी जनरल सेक्रेटरीकूय आपयल्लो कितें जालां तें सांगपाक लागून. तेका तो म्हणटा तो बॅनर कसो वापरलो, तो नंबर कसो यूज करता, भंडारी समाजाचो रजिस्ट्रेशन नंबर कसो यूज करता. तूं जेन्ना आमकां कोणीय जावं, हांव जावं, उपेंद्र जावं, आमचो शिवदास माडकार जावं, ऑर्डरीनी जे 5,005 रुपयाचो मेंबर जो जाता 505 रुपयाचो तो मेंबर जाता तेका रायट आसता त्या बॅनराच्या अंडर मिटिंगो घेवपाक. म्हणून 25 कमीच कमी 25 लोक त्या जाणटेल्यांनी जी घटना केल्या त्या लोकांनी म्हटलां 525 लोक जे म्हणजे जे कोण हे समाजाचे मेंबर जाता तेंच्यांनी 25 लोक एकठांय करून समाजाची मिटींग घेवपाक जाता म्हणून. हो म्हाका दिसता समाजाची घटना पासून एका खबर आसची ना. आनी तो आमचो दुसरो देवानंद नायक म्हणटा, आनंद नायक म्हणटा कित्याक चॅलेंज करूंक ना. चॅलेंज इलेक्शन पासून करपाक हांवें समाजाचेर केस घालूंक ना. आमी कोणेच समाजाचेर केस घालूंक ना. आमी केस घातल्या. घटनेन प्रोविजन आसता, घटनेन हक्क आसता. जे कोणाक रिकावंटींग जाय जाल्यार तेणें रिकावंटींग मागचें म्हणून. इलेक्शन कमिटी जेन्ना समाजाक इलेक्शन घेताले तेन्ना आमचो चावडेकार म्हणून प्रेमानंद चावडेकार म्हणून हो आमचो चेअरपर्सन आसलो आनी तेजे बरोबर आनीक 5 जाण आसलेले. संदीप पेडणेकार म्हणून आसलेलो, यशवंत माडकार म्हणून आसलेलो, अश्विन कुमार नायक म्हणून आसलेलो, आमचो शत्रुघ्न पेडणेकार म्हणून आसलेलो आनी एकटो तो आमचो फोणेचो आसलेलो तो कोण आनी एकटो आसलेलो तो फोणेचो. तेजें नांव आतां म्हाका एक्झॅक्टली उगडास ना सांगपाक, सांगता मागीर जाय जाल्यार. शिरोडकर म्हणून पयलें नांव तेका म्हाका तुका उगडास ना. तर हे सगळे आसलेले आनी इलेक्शन आमचें जेन्ना कावंटींग जालें, इलेक्शन आमचें 2000
2012 जाले 2018 जाले हय 2018 जेन्ना लक्ष्मण इलेक्शन शिरोडकर. लक्ष्मण शिरोडकार तेजें नांव अशे आमचे 6 जाण आमचे मेंबर आसलेले ते इलेक्शन कमिटीचे 2018 इलेक्शन जालें आनी 3 दीस कावंटींग सुरू आसलेलें जवळ जवळ 4000च्या वयर हे फावटी आमचे कडेन लायफ मेंबर म्हणजे इलेक्शन पार्ट घेवपाक लागून 4000च्या वयर आमचे कडेन सगळे आमचे इलेक्शनाचे हें आसलेले 505 रुपया कोण जो मेंबर जाला ताकाच इलेक्शन करपाक दिल्लें आनी हेंच्यांनी मदीं एक घोडबंगल केलें एक आमची सभा आमच्या म्हापसा हॉलांत जाल्ली हेंच्यांनी केल्ले इलेक्शनाक म्हणजे 2012 की एक जवळ जवळ 3,000 लोकांचे म्हणू लागलो तुमी म्हणू लागलो मेंबरशीपच घेवंक ना तेन्ना हांव अध्यक्ष नासलोलो आनी तो मूर्ख आमचो सुनील नायक म्हणटा हांवें धुडगोस घातलो जबरदस्तीन हांवें हें केलें तेन्ना हांव तेंच्या भितर कसलो मेंबर पासून नासलोलो हांव तेच्या 6 वर्सां पयलीं हांव पयलो अध्यक्ष आसलोलो आनी त्याच वेळाचेर हांवें ओबीसीक लागून लढाई मारून आमकां ओबीसीन समावेश पासून नासलोलो तेन्ना हांवें ती करून घेतलेली मागीर हांवें ताका लागून खूब झगडी केल्या आनी तर सांगपाचें म्हटल्यार हो सांगता हांवें मिरयलें हांवें हें केलें आमचो समाजाचो ब्लॅकमेल करून हांवें पार्टी कडल्यान हें करून घेतली ती आमचो वायस प्रेसिडेंट म्हणून जालो ओबीसीचो SC ओबीसीचो चेअरपर्सन जालो ह्या मुर्खाक हांव सांगूंक सोदतां हांव 1990च्या पयलीं म्हणजे 1985 सुमार हांव पयलो पंच जालो आनी त्या वेळाचेर हांव ऑपोजिशन पंच तेज्या नंतर 1919 हांव परतो निवडून येयलो आनी म्हाजो भावूय म्हाज्या बरोबर निवडून येयलो सायडीचे दोनी हें हांव सरपंच जालो सरपंच जातकूच ब्लॉक एडवायजरी कमिटीचो हांव चेअरपर्सन जालो आनी तेज्या नंतर विनायक नायक आसतना MLA तेज्या नंतर हांव अखील गोवा हेजो हांव पंचायत परिशदेचो अध्यक्ष जालो ते जातकूच मागीर आमी लढाई मारली आमकां गोंयांत तेन्ना जिल्ला पंचायत नासलेली हायकोर्टान वचोन हें करून बाकीचे स्टेटीन आहा म्हणून हांगासरूय बी हें जावपाक जाय म्हणून जिल्ला परिशद आनी तेन्ना आमी जिल्ला परिशद करून हाडली हांव आसलो माविंकर आसलेलो रामचंद्र मुळे आसलेलो मिल्टन मार्कूस आसलेलो कुंदा चोडणकर आसलेले आमी कोर्टान वचोन ही जिल्ला परिशद हाडली आनी त्या वेळाचेर हांव परतो जिल्ला परिशद म्हणून निवडून हाडलो जिल्ला परिशद निवडून येवन परत हांव जिल्ला परिशदेचो चेअरपर्सन जालो हांव चेअरपर्सन जातकूच म्हाजो भावाक म्हाज्या जाग्यार निवडून येयलो म्हाजो भाव आनी तो मागीर सरपंच जालो 2 टर्म तो सरपंच जालो आनी तेज्या नंतर जेन्ना आमची पंचायत रिजर्व आसली लेडी सरपंच तेन्ना म्हाजी मिसेसूय जाली आनी आतांय म्हाजी मिसेस आहा आनी ती आतां पंच म्हणून आहा अशें कंटिन्युअसली म्हाजी फॅमिली हो नाल्या तो नाल्या हो आमच्या पंचायतीन आहा आनी हांव समाजान जावचे पयलीं हांव पॉलिटिकल हितून आहा आनी आतां भारतीय जनता पार्टीचो 3 वेळा हांव उपाध्यक्ष 3 टर्म आनी हो सांगता म्हाका हांवें प्रेशर घातलो समाजाचो अध्यक्ष जालो म्हणून समाजानूय हेच्या भशेन हांव काल पयर येवंक ना हो काल पयर येयल्लो मनीस हेजो बापूय आसलेलो आनी हेज्या बापूय जेन्ना आसलेलो तेन्ना जवळ जवळ 10 वर्सां आमी फाटीं उरले ओबीसी घेवपाक हेजो बापूय म्हणटालो ओबीसी नाकाच KB नायक म्हणटा पळय तो ओबीसी आमकां नाका ते आमकां कुबड्यो कित्याक आमी कोण ST आमी कोण SC आमी कोण आनी कोण अशें म्हणून ते हांव नांवां घेना लोकांची म्हाका कांय ना आमकां नाका त्यो कुबड्यो म्हणटालो ताका मागीर सांगलें आमचो जो तेन्नाचो जयप्रकाश नायक म्हणून सेक्रेटरी आसलेलो अरे बाबा तूं एकटोच आसलो हें बरो शिकलेलो आसलो आनी हें आसलो म्हणून कोता येना आमच्या हातीच्या बोटार पासून मेसता तेन्ना दोतोर ना आर्किटेक्ट ना इंजिनियर ना ओबीसीची तर सवलत मेळ्ळी जाल्यार आमकां पर्संटेज हेका लागून आमकां थोड्यो गव्हर्मेंट सर्विस्यो बी मेळटल्यो म्हणून बाबा पुतो केलो आनी मागीर हांव जेन्ना अध्यक्ष समाजाचो जालो तेन्ना लढाय मारली जवळ जवळ 6-7 हजार लोक आमी सोशल वेलफेअर मिनिस्टरागेर चंद्रकांत चोडणकराचो मोर्चा व्हेलो आनी आमी त्या वेळाचेर ओबीसी म्हणून करून घेतली आनी हो सांगता हेणें आतां 67 lakhs रुपीज दवरलेले म्हणून तेजे पयशे निवडून नासलेले आमी लोकांचे मेंबर केल्ले
आनी ह्यो सर्टिफिकेटी दिताले 100 रुपया प्रमाणे तेजे सगळे पयशे आमी ते एकठांय केल्ले आनी ते पयशे एकठांय केल्ले तरी आसतना तेन्ना केल्ले पयशे ते पयशे आमी सारको ईच एंड एवरी पयशाचो आमचो होच जगूस आसलेलो तेन्ना तेजे ऑडीट जाता वर्सान वर्स ऑडीट जाता त्या वेळाचेर हे सगळे म्हाजे मेंबर अशोक नायक मेंबर देवानंद नायक मेंबर जगुसो नायक मेंबर ट्रेजरर उपेंद्र आसलेलो तेन्ना आमच्या बरोबर हे सगळे आसतना ऑडीट आसा एकदांय केन्ना ऑडिटान केन्ना आमचेर ऑब्जेक्शन कित्याक काडूं ना तेन्ना कित्याक घेतली ना म्हणजे जवळ जवळ हांव अध्यक्ष आसतना हे जवळ जवळ 6 ते 9 वर्सां म्हाजे बरोबर आसलेले कोणाच केन्ना ऑब्जेक्शन घेतलें ना आनी केन्नाच सांगलें ना केन्नाच खंय कंप्लेनूय केल्यो ना आनी तो दुसरो म्हणटा हांव समाजाचो म्हणटा सो घशीत म्हणटा आनी हे आमचो मिजाशीन म्हणटा हांव अध्यक्ष जालो म्हणून ताका हांव सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव समाजाचो पासून म्हाका डायरेक्ट अपॉयंट करूंक ना हेज्या भशेन आनी डायरेक्ट हांवें कसलेंच पद घेवंक ना हांव पयलो समाजाचो ग्राम कमिटीचो अध्यक्ष तेज्या नंतर हांव तिसवाडी तालुक्याचो अध्यक्ष तेज्या नंतर रामचंद्र धर्मा मयेकर म्हूण आसलेलो तो अध्यक्ष आसलेलो तेज्या अध्यक्षे खातीर हांव ट्रेजरर म्हणून आसलेलो आनी तेन्ना मागीर जेन्ना तेणें सोडलें तेन्ना मागीर हांव समाजाचो अध्यक्ष म्हणून जालो हो बेश्टो हांवें लादूंक ना आनी हांवें हें करूंक ना आनी हांव सांगूंक सोदतां हांव जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन नासलेलो तेच्या पयलीं हांव काँग्रेसीनूय आसलेलो तेज्या नंतर मागीर व्हिक्टोरिया जेन्ना काँग्रेसीन प्रवेश केली तेन्ना हांव रिजायन जालो आनी भारतीय जनता पार्टीन जालो म्हणजे जवळ जवळ 30 वर्सां सुमार आयज जाली हांव भारतीय जनता पार्टीन आनी उपाध्यक्ष हांव एकदांच ना हांव जवळ जवळ 3 फावटी उपाध्यक्ष आहा तेच्या पयलीं हांव बारीक आमचे हेजे एक्झिक्युटीव मेंबर बी म्हणून आसलेलो हेज्या भशेन 4-5 वर्सांनी येयलो आनी हांव भारतीय जनता पार्टीन हांव पदां मागूंक वचोंक ना हेका कसलें पदूय ना आनी हांव जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक सांगता हो असलीच सदांच लफडी करता हेणें पयले पयशे घालेले 1,84,00,000 रुपया हेणें 6 वर्सां आपणें वापरले आनी पयर वरान न्हीद आपणें दिले म्हणून की 6 ते 9 वर्सां दवरलेच कशे पयशे कशें दवरूंक शकता तूं जसो दुसरो अध्यक्ष जालो तेकडे तुवें पयशे दिवंक जाय आसलेले दुसऱ्याचे पयशे आपूण दवरता समाजाचे पयशे आपूण दवरता आनी दुसऱ्यांक बोटां दाखयता हो सुनील नायक म्हणटा पळय तेणें दवरले आनी हांव सांगूंक सोदतां तेणें पयशे दिले ते दिले मधू पोकू नायक आसतना हो तो परतो 66 म्हणून स्वघोशीत अध्यक्ष जालो स्वघोशीत आनी हो जाय तश्यो सर्टिफिकेटी दिल्यो जाय तशे हेणें मेंबर करून घेतले 9 वर्सांचो हिशोब आहा तो तेणें कोणा कडेन दिलो तर तेणें सांगचो आनी तेच्या नंतरूच पयलीं म्हाजे कडेन विचारचें हांव सांगता हांवें हें इलेक्शनूच चॅलेंज केलां हांवें आनी म्हाज्या आनी एक 7-8 जाणांनी सुभाष माडकारूय हा जो ट्रेजरर म्हणून चॅलेंज केला तेणें हो एकटो आमच्या पॅनलाचो निवडून गेल्लो आहा आमी ते चॅलेंज केल्लें आहा जो पर्यंत रिजल्ट मेळना कित्याक सांग आतां 30 तारखेर परते आहा आर्ग्युमेंटाक आनी मागीर डिसिजनाक वतले जो पर्यंत आमकां रितसर रिजल्ट मेळना रितसर म्हणजे कितें दूध का दूध पानी का पानी जावंक जाय कित्याक सांग ते तुमकां हांवें सांगला आंकडेवारी 184 मतां हेंच्यांनी वाडयलीं आनी म्हाजे डिफरन्स जालें फक्त 76 आनी तो म्हणटा पदीत उठोन गेलो हांव गेल्लो हांव समजल्लो हांव हरलो म्हणून 2,868 वोटींग जाल्लें आउट ऑफ 4,000 तर म्हाका मतां पडलीं अशोक मतां पडलीं आनंद शिरोडकराक मतां पडलीं आनी तो अनिल पेडणेकार म्हणून हे 4 जाण आमी अध्यक्षा खातीर लागले आनी थोडी मतां रिजेक्टेड जाल्लीं इलेक्शनाच्या कायद्या प्रमाणे 2,868 मतां तर जालीं जायत 2,868 मतां जालीं तर जायत तितकोच आंकडो मतदान जालो पळय तो येवंक जाय तो मदींच 3,000 सुमार आंकडो कसो जालो 2,868 ही मतां हें पंचायतीकूय आमी पळयलां तितकेच फिगर येवपाक जाय आमी जिल्ला पंचायतीकूय पळयलां आनी असेंब्लीकूय पळयलां आनी म्हाका सारकें हांव 40 मतांनी असेंब्ली इलेक्शनाक पडलेलो हो डिफरन्स जाता 184 मतां ही मतां खंयच्यान येयलीं वियाली भितर एका मताची 2 मतां जालीं 3 मतां जालीं कशीं जालीं तो 100 हें जालें प्रेजिडेंटाचें
मागीर व्हायस प्रेसिडेंटाक 445 मतां माहीत जाल्या. आमचो व्हायस प्रेसिडेंट पडला, तेंच्यांनी चॅलेंज करूंक ना, तेंच्यांनी व्हडले इंट्रस्ट घेवंक ना. म्हणून आमची 445 ही 2868 परस 445 मतां एक्स्ट्रा जाली. जनरल सेक्रेटरीक 161 मतां एक्स्ट्रा जाली. सेक्रेटरीक 498 मतां माहीत जाली. म्हणजे हांव 2668 सांगता, हें डिफरन्स सांगता. आनी ट्रेजराक 162 हेजेर ट्रेजराची जाली 162. म्हणजे त्या जगूच्या बोगस करून मेस्त आसतना 1 2 3 4 आहा ते 4 करप ना, सोमती 8 करप, 12 करप. आनी आमकां हेका पडलेलें एकूच, अनिल ओबळाक पडलेलें एकूच. अशें करून तेंच्यांनी झगलेरी केली. मागीर डिप्युटी ट्रेजरर होच सुनील नायक 268 वोट्स एक्स्ट्रा, 238 एक्स्ट्रा. 2668 238 एक्स्ट्रा. तूं कितके मतांनी जाल्लो? वही थोड्याच मतांनी जाल्लो. आनी मेंबर्स जे आहा पळय ते येयल्या, ते 10 दुसरे मेंबर्स आनी येयल्या, तांकां 1884 वोट्स एक्स्ट्रा, 984 एक्स्ट्रा. म्हणून हे एंटायर इलेक्शन प्रोसिजरूच आमी चॅलेंज केलो. आनी तो म्हणटा कितें 3 दिसांनी आमी दिले म्हणून. त्या मूर्ख मनशाक हांव परत सांगूंक सोदतां, आमचे कडेन तेच राती कडेन आमी दिले. आनी इलेक्शन कावंट करता तिसरे दिसा 3 दीस कावंटींग लागले. तिसरे दिसा जेन्ना कावंट जाले आनी ते हें करपाक रिजल्ट डिक्लेअर करपाक जालो, थंय हेंच्यानी धक्का बुक्की करून जिखले रे जिखले मजा म्हणून येता सर नाचता, जिखले रे जिखले म्हणून. आनी ताका तो आमचो जो प्रेमानंद सावडीकार आहा पळय, ताका पाड पडत तुमचे हेजे म्हणून काडला आनी गेलो. पूण तेन्ना मागीर थंयसर दुसरो तेजो मेंबर आसलो संदीप वेर्णेकार आनी यशवंत माडगार, हेजे कडेन हांवें थंयसरूच आमी सगळ्यांनी हें दिलें. हें चुकलां, हें तुजें कॅल्क्युलेशन आनी हें कॅल्क्युलेशन सारकें जुळना म्हणून आमकां रिकावंटींग दिवचें म्हणून. आतां म्हणूंक लागले अडेच जाली मरे पापी, आतां केन्ना दिवं. आनी अशें म्हणून फाल्यां करया म्हणून जालें. फाल्यां जालें, परवां जालें, नाच. आनी मागीर हो सांगता तुमकां तशें दिसता आपणें कितें कितें केलां काय जाल्यार तुमी चॅलेंज करा म्हणून. आनी ताका लागून आमकां हें इलेक्शन प्रोसेस आनी इलेक्शन कमिटीचेर आमकां केस घालची पडली. तो मूर्ख सांगता तो आमचो नायक, आमचो तो सुनील नायक, आमी समाजाचेर केस घालूंक ना. अजुनूय सांगता आमी समाजाचेर केस घालूंक ना. आनी आमी समाजाचेर केस घालपाक प्रश्नूच येयना. आमी म्हणटा ते केला, म्हणटा ते इलेक्शन कमिटीक आमी चॅलेंज केल्या. इलेक्शन कमिटीच्या सगळ्या मेंबराक आमी नोटीस दिल्या. आनी ती चॅलेंज करता आसतना आमचो फक्त 2 जाण आदवोगाद, एक कावंटींग आमचो इलेक्शन हेजो आनी दुसरो आमचो आनी एकटो आमचो, जे 2 जाण आमचे आदवोगाद, हेंच्यांनी 5-5-6 एडवोकेट डिफेंड करपाक केले. तुमकां तर इतकी हें आहा, तुमकां तर आमचे समाजाचेर तर बरेपण आहा न्ही, तुमी तर अशी झगडी नाका, आमचे भिटोवंक जाय, आमचे भितरूच उरोवंक जाय, आमी हें करिनासलेले म्हणून जर सांगता जर जायत जाल्यार फाल्यां तेंच्यांनी तांकां सांगचें, कोर्टाक सांगचें की हांकां आमकां रिकावंटींग दिवचें म्हणून. दूद का दूद, पाणी का पाणी जातलें. खंय हें जावंक शकता? कोण दुखयता? कोण आमी समाजाक हें सांगता? आनी हेंच्यांनी आतां प्रत्यक्षात म्हाज्या वांगडा जे म्हणून कमिटीचेर आसलेले तांकां खंयच सेंट्रल कमिटीचेर घेवप ना. परत मागीर ताका खंयसर युथान घेवप ना, एडवायजरीचेर घेवप ना. वयता त्या तालुक्यात जांकां पेडण्या हांकां धक्काबुक्की करून धांवडून घातले. सांगेर एक कमिटी काडली, म्हाजो तितून आहा एकटो म्हणून ताका काडलो. एका म्हयन्यान ती कमिटी डिजॉल्व केली, दुसरी कमिटी काडली. आतां यूथ कमिटी हे दवडलो वयरसून तकलेसून पांयांक पासून तेंकता, ते हार घालता, शॉल घालता, मिठी मारता, हें करता. आनी थोड्याच दिसांनी एक 5-6 म्हयन्यांनी आनी हितून ताका काडून तो घाटी म्हणूंक लागले. तो आमचो गोंयचो न्हू, भायलो तो, आनी तो आमचो न्हू, ताका काडून उडयलो. आनी तो शाणपणां सांगता आपणें यूथ केले, आपणें परते महिला केली ती खंयची केली? म्हाजीच कमिटी आहा पळय तिका म्हणटा हें घातलें, नेवी साडी न्हेसयली आनी नेवी केली म्हणटा. कळटा? हितूय बी आतां ताका काडलो. तो आमचो आसोलकर म्हणून आसलेलो तुषार, ताकाय काडून उडयलो. आनी आतां नेवो आहा तोय पोन्नो काडलो. म्हणजे चल्लां कितें तेंच कळना.
सांगणार सांगणार केसता हांव बिचोले 4 कमिटी वांगडात बिचोली तालुक्याच्यो 4 आमचे कमिटी विचारपूच ना बाबा मिटींग दवरल्या कितें दवरल्या देवी कमिटी काडया विचारप ना अशें प्रत्येक ठिकाणी ह्या लोकांनी गोंदळ घालपाक लागून जवळ जवळ 40 म्हणटा तो 40 न्हू 200 लोक सुमार मायज आसलेलो मायज 200 लोक 5 नोव्हेंबर 5 नोव्हेंबराक तो म्हणटा मिटींग घेतली आनी पयशे खाल्ले म्हणटा तो तूं आमचे कडेन रिसर्च चार्ज घे तुमी ट्रेस पास करता ऑफिस फोडटा चावी तोडटा आरमार फोडटा आनी म्हणटा आमी चार्ज दिवंक ना आनी म्हणटा चार्ज दिलो को दिलो जगुशा कडेन म्हणटा एक चावी आसलेली तेणें काडली राजिनामो दिला आनी तेचेर स्पश्ट बरयलां आपणें नाजाल्यार तेणें बरोवन दिवंक जाल्लेलें हेंचे कडेन कन्फ्युजन करता हे खंयसरी सायनी मारूंक लायता खंयसरी हें करता म्हणून अशें म्हणूंक जाय आसलेलो आनी राजिनामो दिवंक जाय आसलो पुलीस कंप्लेन करूंक जाय आसलेली रजिस्ट्राक तेणें सांगूंक जाय आसलेलें जाल्यारूच हांव म्हणटलो आसलो हय आमकां लागून आमी त्रास करता कितें करता म्हणून तेणें राजिनामो दिलो म्हणून आनी एक म्हाजेर वैयक्तीक तेणें हें केलां ते जोगुशाचे वैयक्तीक कारणामुळे त्यांनी राजीनामा तेणें वैयक्तीक कारणामुळे राजिनामो दिला जगुशान म्हणटा तो ट्रेजरर आनी 1.5 वर्स तिकडे चावी तोच सांगता ती चावी काडून हे लॉक उट्टे केले म्हणटकूच ही फॉर्जरी न्हू तेच कबूल करता आमी फॉर्जरी केल्या म्हणून तुका रितसर ताबो जर जाय आसलेलो जाल्यार आमचे कडल्यान घेवपाचो सेक्रेटरी कडल्यान घेवपाचो अध्यक्षा कडल्यान घेतलेलो हेजे कडेन आतां तूं तर आमकां ब्लेम करता जाल्यार तुवें आमचे कडल्यान रितसर घेवंक जालें हांव सांगता हांवें दिवंक ना म्हणून जो पर्यंत रिजल्ट जायना तो पर्यंत हांवें दिवंक ना म्हणून फाल्यां रिजल्ट जालो आमचो सगळो रेडी आहा तो बूक म्हणटा आमी नाच केले बूक चडशे आमच्या तालुक्या लेवलाचेर आसा तालुक्या हेजे कडेन आहा ते म्हणटा तुमचो कोण तुमी आनी कोण ते आमी कित्याक दिवं आनी पयशे थोडेशे इलेक्शन कमिटी कडेन उरला तो हिशोब घेवपाचो उरला तो हिशोब अजुनूय आमकां इलेक्शन कमिटीनूय दिवंक ना अशें आमचे प्रत्येक कडेन त्रुटी आहा ताका लागून अजून पासून हें जावंक ना पूण रितसर जेन्ना आमी तुका ताबो दितलो तेन्ना तूं जाय तितके आमचे आरोप एक पयसो आमकां समाजाचो नाका आनी एक तुमकां सांगपाचें ह्याच सुनील नायकान म्हाजेर वैयक्तीक टिका केल्ली आसा म्हाज्या फॅमिलीचे प्रॉब्लेम काडला ताणें आनी हांव म्हाजो कॅरेक्टर बरो ना हाजो कितको बरो कॅरेक्टर आहा हेच्या बापायन ओबीसी जावचें ना म्हणून केबी नायकान तेन्नाचो MLA तो आनी आमचो समाजाचो अध्यक्ष आसलेलो हेणें आमकां ओबीसी नाका म्हणून सांगली आनी जवळ जवळ 10 वर्सां आमी फाटीं उरले खारवी समाजाक आनी बाकीच्या समाजाक पयलीं ओबीसी गावली हेणें ऑब्जेक्शन घेतलें आमकां सारकें रिप्रेझेंटेशन करूंक गावना जालें मागीर आमकां मोर्चा व्हरचो पडलो सोशल वेलफेअर मिनिस्टराचेर बाब उपेंद्र हांव संदीप वेर्णेकार आनी आमचो स्वर्गिस्त विष्णू वाघ आसलो यूथ प्रेसिडेंट म्हणून आमी सगळ्यांनी जवळ जवळ 2000 लोकांनी आमी ते आमकां अनिल ओबळे अँड अदर्स 2000 अशे अटेम्प्ट टू मर्डर आमचेर केसी जाल्यो आनी हो म्हणटा आमी कितें केलें हांव जेन्ना अध्यक्ष जालो हांव हक्कान सांगूंक सोदतां आमी ओबीसी म्हणटा त्या भुरग्यांक दिले म्हणून आमकां कितकेशेच आमचे दोतोर जाले कितकेशेच आर्किटेक्ट जाले कितकेशेच इंजिनियर जाले आनी चडांत चड गव्हर्मेंट सर्वंट आयज आमकां नोकरेक पावले आनी आमकां आमचे प्रमोशनाय घेवन फुडें पावले आनी चडशे आयज एक रेटाचेरय लोक आमचे ऑफिसर म्हणून आसा आनी मोर ओवर आतां परतो जेन्ना हांव अध्यक्ष जाल्लो तेन्ना आमचो अध्यक्ष जालो पळय तेन्ना आमकां 27% आसा पळय ती 19.5% जाल्ली तेकाय लागून आमी फायट मारली मनोहर पर्रीकार तेन्ना आसलेलो आमी 50,000 लोकांचो मेळावो घेतलो 50 लोकांचो मेळावो घेवन आमकां तेन्ना ओबीसीची म्हणटा ते 27% परते गेले हो म्हाजो हिशोब आनी ते पयशे तो मेळावो घेवपाक आमी सगळे कडल्यान डोनेशन घेतलां तेजोय आमचो ऑडिट जाल्लो आहा लोकांनीच आमच्याच लोकांनी आमकां पयशे दिले आमच्या समाजाच्या भायल्याय लोकांनी थोडे आमकां पयशे दिले आमचो लघु मामलेदार म्हणून आसलेलो रवी नायक म्हणून आसलेलो श्रीपाद नायक आसलेलो आमचो सुभाष शिरोडकर आसलेलो अशे आमचे कितलेच नेत्यांनी आमकां हो मेळावो घेवपाक लागून पयशे दिले आनी हो म्हणटा आमी भितरले काडून मोडले हे ताणें प्रूव करचें आमचे कडेन ते 67 लॅक्स आहा अजुनूय जवळ जवळ आमकां 60 लाख रुपया आमचे फिक्स्ड डिपॉझिटाक आहा आनी आमचे पळय थोडेशे पयशे मोडले ना न्हू पूण आमी ते कितें आहा शिश्यवृत्ती दिवपाक म्हणजे स्कॉलरशीप दिवपाक हेका बी आमी पयशे मोडल्या हेणें हिशोब घेवचो
ऑडिट पोवचप आनी तेच्या नंतर भाश्य करचें. हो सांगता पळय त्या प्रमाणे म्हाजे तूं हेजे काडटा चारित्र्यहीन म्हणटा हो कितको बरो. हेज्या बापायक सेक्रेटरी आसलेली, सेक्रेटरीचीच हो जोका काडपाक लागलो. म्हाका तें म्हणपाचें ना, पूण हो मॉलेस्टर हांव सांगूंक सोदतां. तूं तर म्हाका सांगता तर जायत, तुजेंय गटल जाल्यार खूब आहा, हेंचेय गटल जाल्यार खूब आहा, खूब काडून गावता आमकां. पण आमकां पर्सनल कोणाचें काडपाचें ना. एकट्यान गाय मारली म्हणून दुसऱ्यान वासरूं मारचें ना. हो हो हांव हेका चॅलेंज दिता. म्हाजे तो इलेक्शनाक लागून हांवें वापरलें म्हणटा, तुंय वापर भंडारी कार्ड आनी कापास्ता दहान तूं खरें तर हेजो जायत जाल्यार तूं एक फक्त कॉन्सुलर म्हणून निवडून दाखय. कॉन्सुलरूच म्हणून येवन दाखोवचो तेणें. चॅलेंज तेका म्हाजी. हो व्हडली व्हडली बातां मारता, बीजेपीक फटोवपाक भोंवता. दामू नायकाक हो स्वता हे करपी आनी वयल्यान सांगता आपणे मिटींग घेतली, आपल्या घरा कडेन मिटींग घेतली. हो स्वता तेका उडोवपाकूय वावुरलो. हो समाजाचे लोक आमी ठरयल्ले, आमचो समाजाचो लोक आहा ताका सगळ्याक कोण वयर सरता तर जाल्यार आमी ताका हेल्प करचो म्हणून. इतर समाजाचोय घेवचो म्हणून आमी बहुजन समाजा कडेन आहा. बहुजन समाजाचोय अध्यक्ष. आमी बहुजन समाजाचे सगळ्यांक आमी सपोर्ट करून आमी निवडून हाडपाक जाय म्हणटा. पूण हांव जाल्यार म्हजो वायस प्रेसिडेंट ऑफ भारतीय जनता पार्टी मागता असल्या लोकांक, असल्या फोटींग लोकांक हेंच्यांनी ताबडतोब काडून उडोवचें. कित्याक सांग, हे फुडें पार्टेक घातक. आतां तर तूं म्हाका काडून उडय म्हणटा आनी SC OBCचो काडून म्हणटा. चॅरमॅन पर्सन काडून उडय म्हणून हो सांगता, पार्टेक सांगता आनी तुमच्या फुड्यान पयर सांगता म्हाका काडून उडोवचो म्हणून. हांव ताका सांगूंक सोदतां, पार्टेचे तर एका वायस प्रेसिडेंटाचेर तूं आरोप करता तर जायत, हांव पार्टेक सांगतलो. पूण हें कितें आहा, हे व्यासपीठ आमचे भंडारी समाजाचे. पूण हो मनीस आहा पळय तो स्वघोशीत आनी तो सांगता की मधू नायकाच्या वक्तार हांवें बाउन्सर हाडले, हांवें थंयसर दादागिरी केली आनी इलेक्शन गेलें. हांव ह्या मुर्खाक सांगता, मधू पकू नायक जेन्ना अध्यक्ष आसलेलो तेन्ना तेज्या बरोबरचे 12 लोक मधू पकूक सोडले आनी परते आमचो आनंद शिरोडकार म्हणून ताका कार्यकारी अध्यक्ष केलो. उपेंद्रय आसलो तेज्या वांगडा. आनी तेन्ना जयप्रकाश नायक म्हणटा पळय तो जवळ जवळ 40-50 वर्सां काम केल्लो समाजाक, जनरल सेक्रेटरी म्हणून आसलेलो. तेणें हेका मागीर केन्नाच अध्यक्ष म्हणटा तो परतो जालो ना तो. आनी हो तेजी वर्रां जाता. आनी पयर हे म्हणटा तो हेजो आमचो एक आमकां म्हापश्यांचो प्रगती हॉल म्हणून आमचो आहा तो हांव मागता म्हणून. तुवें कित्याक नांव घातलें ना? कित्याक सांग, फावंडेशन स्टोन जेन्ना घातलेलें, फावंडेशन स्टोन घातलें म्हणून तुका हॉल जायना. तें कंप्लीट जावचें आसता. कंप्लीट जायनासतना इनॉग्रेशन गेलें, हेंच्यांनी करूंक लायलें. पूण हांव ताका सांगूंक सोदतां, आतां तेन्ना जालीं हॉल कमी जाले, एकाच वर्साचे 40 लाख रुपया सुमार वाटले आमच्या हॉलान जोडले. आनी तुमी कोण 5 लाख रुपया दिता, कोण 10 लाख रुपया दिता, तेजें नांव घालता म्हणटाले. हांवेंनूय नांव दिलें हांव अध्यक्ष आसतना. उल्हास नायक म्हणटा तेजे सल्याचे क्रिकेटर शुभम नायक म्हणून त्या मनशान त्या वेळाचेर आमचे कडेन पयशे नासलेले 25 लाख रुपया दिल्ले. आनी हांव त्या सांगूंक सोदतां देवानंदाक, त्या वेळाचेर पयशे ते 25 लाख उल्हासा कडून घेवपाचो तो अनिल होबळो. हांवें कांयच कलेक्शन करूंक ना म्हणटा तो. पूण 25 लाख त्या सुजिराकूय सांगता आनी त्या देवानंद नायकूय ते 25 लाख रुपया हाडपी, म्हाजेंय स्वताचें हांव डोनेशन दिवपी. म्हणटकूच हे लोक फोटींग हें तुमकां सांगपाक लागून, क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून हें सांगा येयलां. कदाचित हांव खंयसर चुकला. म्हाजो सेक्रेटरी आहा म्हाज्या वांगडा, तो पयलोय सेक्रेटरी आसलो, आतांय सेक्रेटरी आसलो आसा. आनी तो तुमकां सांगतलो थोड्यो गोश्टी आहा. तो तेणे फिगरूय आसा, एक्झॅक्ट फिगर तुमकां तो सांगतलो. आनी म्हाजे कुशीक आहा पळय तो बाब माडकार, तोय आमचो ट्रेजरर. त्या वेळाचेरूय ट्रेजरर आसलो. आतांय तेणेंय चॅलेंज केलां, हांवेंनूय चॅलेंज केलां. आमकां कोण हे लागीं लागीं आमी कोण आसलेले हे ताका मुर्खाक तर समजना. तेणें कित्याक करूंक ना, हेणें कित्याक करूंक ना, तेणें मान्य केलो. तो ताका दिसलें चड मतान आपूण पडला म्हणून आपूण चॅलेंज करचें न्हू. हो आहा तो फक्त 10-12 मतांनी हे जाला. हांव 76 म्हणजे फक्त 38 मतांनी जाला. आनी म्हाजें डिफरन्स हांगासर वोटींग आहा 1184 आनी म्हाका मतां पडल्या ओन्ली 76 कमी. हितूंतली 184 अंयशींच मतां पडल्या जाल्यार हांव निवडून येयलो. हांव मागता सर
मातशें एक उपेंद्रान थोडेशें क्लॅरिफिकेशन तो दितलो तें तुजे कडेन आयकपाचें आनी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सांग. न्हू ते तेंच्यांनी त्या दिसा म्हटलां न्हू की 14 बूक ते 14 बूक जे आहा पळय ते आमी त्या टायमाचेर फाटल्या टर्माक जे अध्यक्ष अनिल आसतना होबळे आनी हांव जनरल सेक्रेटरी आसतना बूक आमी प्रत्येक तालुक्यांक दिताले. ते तालुका अध्यक्षा कडेन सगळ्यां कडेन 14 बूक आहा ते कितें म्हणटा की तुमच्या भितर पयलीं कोर्ट केस मोकळी जावनी मागीर आमी बूक आनी हिशोब हाडून दिता. हे 14 बुकांचे जाले. दुसरे 4,45,000 म्हणटा ते पयशे आमचे कडेन इलेक्शन कमिटी इलेक्शन कमिटी कडेन आमी काही अमावंट दिल्लो तो थोडे जे मेंबर आहा तेंच्यांनी हिशोब आमचे कडेन हाडून दिला. परतो आमी आतां तेंचे कडेन मागला तो ते हिशोब क्लियर करतले. जशें आतां अध्यक्षान सांगला त्या प्रमाणे जशी कोर्ट केस क्लियर जाले की ते 14 बुकांचो हिशोब जे 4,45,000 जे इलेक्शन कमिटी कडेन आसा तो हिशोब आनी ते कितें म्हणटा की 700 मेंबराचे पयशे भरपाक जाय अशें कितें म्हणपाक लागले. हांव फाटल्या मिटींग ते मंथली मिटींग गेल्लो तेन्ना हांवें तांकां कितें सांगलें जर हांवें चार्ट तयार केल्ले इलेक्ट्रल रोल तो रोल तुमच्या स्क्रुटिनी कमिटीन जर चॅक केला जाल्यार आमी दोगूय बसया आनी चॅक करुया आनी कितें आहा फुडें तेजेर कितें आहा तें पेमेंट करपाक जावो खंयचे मेंबर खंयचे 700 मेंबर आहा ते आमकां कळपाक जाय न्हू. हांवें जो रोल तयार केल्लो 4,000 लोकांचो ते म्हणटा आतां आनी रोल तयार केला हांच्यान तितून थोडे म्हणटा मेंबर आमी घातले म्हणटा ते दोगूय बसून कितें आहा ते करचे. आनी हे करता आसतना इलेक्शन आतां कसो अध्यक्षान सांगला जसो कोर्टाचो रिजल्ट येयलो जजमेंट येयलो की मागीर बसून हेजेर कितें आहा तें सोल्युशन काडटलो. ते कितें सांग जे कितें मेंबर पळय मागीर एड जाल्ले हय ते जनरल बॉडीन ठरयल्लें की जो कोण जो स्लीप हाडून दिता पळय ती. सांग मरे तशें 2025 ऑक्टोबर 2018 आमची एक जनरल बॉडी जाली खंय प्रगती हॉलान. थंय आमी इलेक्शन डिक्लेअर केल्लें 25 नोव्हेंबराक म्हणून. तेन्ना अशें थारलें की जे 2012 जे कोण मेंबर तुमी करून घेवना तांकां मेंबर करचे म्हणून. तेन्ना आमी कितें सांगलें कोणा कडेन रिसीट आहा ते रिसीट तुमी घेवन येया म्हणून. तश्यो लोक रिसीट घेवन येयले. दुसरे दिसा कोण 50 कोण 100 कोण इंडिविज्युअल घेवन ते सगळ्यांचे रिसीटी घेतल्यो आनी तांकां आमी मेंबर केले. आतां ते कितें म्हणटा की हे जे मेंबर थोडे केल्ले ते म्हणटा मेंबरांचे थोड्यांचे रिसीटी ना आनी कांय ना म्हणटा. आतां म्हाका सांग जेन्ना हे भितर फोडून गेले कोण म्हणटा जोगुसे नायकाची चावी काडून गेले 17 म्हयन्यांनी तर हांवें तांकां कितें सांगलें की तुमी जे कितें रोल आसा हांवें केल्लो रोल आनी तुमी हांगा रोल केला ज्यो रिसीटी आहा ते बसोया आमने सामने बसोया टेबलाचेर बसोया आनी तेचेर आमी कितें आहा तें फायनलायज करुया म्हणून सांगलें. आतां ही जेन्ना तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी प्रेसान हे जाहीररित्या जेन्ना सांगलें तेन्ना आमी आतां अशें डिसिजन घेतलें की जो पर्यंत कोर्ट डिसिजन दिना कोर्टाचें डिसिजन जाल्या उपरांत ह्यो सगळ्यो कितें आहा त्यो गोश्टी आमी क्लियर करतले. केस करता जाल्यार करूनय तेंच्यांनी आमी कांय म्हणिना. केस ऑलरेडी चालू आहा. आमी पुलीस कंप्लेंट जावं न्ही केली थंयसरूच. आमी पुलीस कंप्लेंट केली तेची डेप्युटी कलेक्टरान केस 30 तारखेर आहा पळय आतां 30 ती तारखेर केस चलता कोर्टानूय केस आसा. दाखव न्ही त्या कोर्टाकूच सांगता हांव दूध का दूध पाणी का पाणी जावं न्ही म्हणून. पण होले बाब ते कितें म्हणटा चावी आपण दार फोडून आपण भितर येवंक ना. चावी ते म्हणटाले 3 लोकां कडेन आसा तितूंतलो एकटी चावी एक चावी तुमचे कडेन आसा बाकीचे चावी दुसरे कडेन आशिल्ले तेंच्यांनी चावी उकडून भितर येयला. 17 म्हयने दवरूं शकता. तो 17 म्हयन्या पयलीं रेजिग्नेशन रेजिग्नेशन दिला आनी कितें म्हणून आपणाच्या पर्सनल रिजना खातीर आपूण राजिनामो दिता. आमचे कडेन मिनिट्स बुकाचेर जाय जाल्यार तुमकां कॉपी दाखयता आनी पळय ह्योय कॉपी तुका म्हाजे कडेन थोडी हाडलेली आसा. पूण तो 17 म्हयने पयलीं रिजायन जाता आनी तीच चावी आपणा कडेन उरता. कोण रिजायन जाता आनी आपणा कडेन चावी दवरता. मोदी येवन केन्ना आनी वयल्यान मोदी येवन तो केन्ना कितें करतालो देव जाणा भितर. आमचे भितर पयशे आसताले आमचे कडेन बूक आसताले आमचे कडेन रेसिटी आसताल्यो डॉक्युमेंट आसताले ताणें कितें कितें चोरून नेला कोण जाणा. तेणीच केला सगळो घोव तेणेच केलो आसतलो ना जाल्यार. तेजेरूच घालचें. आनी कितें हा सांग पळय अजून पासून आमकां काय सांगूंक ना. तोच सांगता इतके मेंबर माहीत जाले इतक्यो रेसिटी ना इतके तुजे हें गावलें म्हणजे तूं सगळीं नाटकां जाणा हें तुवेंच केलां आसतलें हांव जाल्यार म्हणूंक शकता. हा येस आनी जी कॅश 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 पासून भितर आसलेली बी थोडी ना जाल्या ती तोच गोळ केला कितें आसा अध्यक्ष कायदेशीर अध्यक्ष कोण तुम्ही हांव आहे अध्यक्ष हांव आणि तो म्हणता आपण हय अध्यक्ष कोण अध्यक्ष अध्यक्ष जो पर्यंत कोर्ट रिजल्ट दिना
तो पर्यंत हांव अध्यक्ष म्हणटलो म्हणजे तो बेकायदेशीर अध्यक्ष 100% बेकायदेशीर अध्यक्ष जालो पण हांव ताका कितें आहा ताणें आतां बाय फोर्स ट्रेस पास करून तो भितर गेला ऑफिसाक म्हाजे कडेन तो आहा स्वयंघोषित हे स्वघोषीत अध्यक्ष तो स्वघोषीत अध्यक्ष सेल्फ डिक्लेअर हय हो आपणा कडेन आहा ताबो आपणा कडेन आहा ताबो तुवें घेतलो कसो आमचे कडेन पणजे पुलीस स्टेशनान आमी तेच दिसा केस केल्ली आहा ट्रेस पास केला म्हणून आनी ती केस डिप्युटी कलेक्टराक पेंडींग आहा आतां ते 30 तारखेर ती केस आहा केस तरी हे जावनी न्हू केस तरी बाबा तुज्या फावरार जाली म्हणून दाखोवंक ताका गावतली म्हणून जो पर्यंत कोर्ट रिजल्ट दिना त्या म्हणटा ऑटोमॅटिकली हांव अध्यक्ष म्हणटा हांवूच अध्यक्ष म्हणटलो हांव कोर्टान फाल्यां दिलें येस दोनी हात वयर काडटलो हांव जे कितें दोन्ही हात. clear करूया त्यांच्या थंयच्या थंयसरूच मागीर तुका सगळो हिशोब बिशोब कितें दिवपाचो आहा दिसतोय दिता On the spot. ऑन द स्पॉट पूण दिवंक ना हिशोब म्हणून नाटकां करूंक जायना आनी आमचे पर्सनल म्हाजो एक्सिडेंट जालो तो तुमकां सगळ्या भावांक खबर आसतलो हांवें सारकें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलां कितें घडलें आनी कितें म्हाजे कडेन हें आहा पळय तें हेज्याय घरांत कितें घडलें ताका खबर आसतलें सुनील नायकाक दुसऱ्याचे वयर काडूं नाका तुय बी स्वताच्या ग्रास हावजानूच रावता दुसऱ्याचेर फातर मारता आसतना चित तुजेरूय एक फातर पडोंक शकता आज मला उद्या तुला ही म्हण आहा व्हडलें हें करून घेवपाक हें करपाक ना आमकां पयशे नाका आमी पयशे आमचे स्वताचे म्हणलेले आहा हेज्या पसून समाजाच्या व्हरोन घरात व्हरूंक ना आनी खावंक ना आमी थँक्यू थँक्यू